सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 आणि वळो 29 तावन 33 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 21 वर्सेस 29 to 33. अंजुराच्या रुखात तावन पाठ. उपरांत जेजून तांकां ही वपार सांगले, अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया, तांकां अंकऱ्यो पटोवन पानां उसोंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हणून तुमी समजतात. तेच परी ह्यो सर संगती घडलेल्यो तुमी पळयतास देवाचें राज्य लागीं पावलां म्हणून समजा. कारण हांव तुमकां सांगता, ह्यो सर संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात. सदां काळ उरचीं आनी बाळचीं उतरां आयकून सत जाणां जावंक जेजू सरशी आयिल्ल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, कालच वो ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो. आनी त्या व्हिडियोंत जायतो लोक लायनीर रावला आनी मुखार दोन एक एकलोच वयर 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 सोडून येता. आनी उपरांत थंयसर सकला एका भावान एका व्यक्तीन उलयल्लें उतार आसा. हरी एका घडये म्हणल्यार बरी हो संवसार सांडून एक एकलोच वयर वेता आसतना आमी सकड लायनीर आसांक. आनी लायनीर आसलेले आमी कोणूच ती लायन चुकोवन फाटीं वचोंक शकना. ताजे वनी पयलीं हांव येता म्हणून मुखार वचोंक शकना. ह्या तुजो जागो आनी एकल्याक सोडून दिवंक आमी शकना. तो वेळ येताना, ती घडी येताना तुका थंय लायनीर आसलेल्याक संवसार सांडून वयर वचोंक आसा. म्हळ्यार निमाणी घडी नेना निमाणी ती घडी कशी येत मरणाची ती वडी. कसो हांव मरतलो, कसो संवसार सांडतलो, कसो हांव मरतलो, कसो संवसार सांडतलो. कळय म्हाका तुजें तें निर्मोणें जियोंक हांवें हांगा संवसारांतलें जिणें. धैर्य ना म्हाका तुजे कृपे विणे जियोंक शेता सर्गीचें तें देणें. जोडूंक शेता सर्गीचें तें देणें. हाजे पयलीं हांवें सांगलां, संवसारी मनीस मरणाक भियोवन अयो लागीं पावलो पोंडाक हांव लागीं पावलो म्हणून भिरांतीन जियेता वय मो. पूण देवाच्या भुरग्यांनी तशें चिंतचें न्हय. हर एक घडी हर एक दीस हांव सर्गाक लागीं पावलो म्हणून चिंतून जियेस. देखून थोडो बाबा आयन मागले न्ही आनी एक दीस सर्गाक लागीं हांव पावलो, हो दीस तुवें म्हाका दिलो म्हणून न्ही. हांवें साबार जाणांक सांगिल्लें आसा, आज तुमकां हांवें सांगता. ओ संवसार तूं सांडून येता न्हू, तुका पळोवंक येवसो लोक उणो, पूण संवसार सांडलेल्या तुका थंय मेळोवंक येवसो लोक चड. देखून हो ताज्या मरणाक 200 आयलो, हाज्या मरणाक 2000 आयलो, ताज्या मरणाक 4000 आयलो आनी कोणाच्या मरणाक येदोळ येनातलो लोक आयलो. हें चिंताप तुका आनी म्हाका आमकां. कोण आयलो कोण गेलो तुका कळटाय, म्हाका कळटाय. कोणें पुलांक घाल्यांत आनी कोणें गुलाब दवरल्यांत म्हाका कळटा, तुका कळटाय. गरजेचें तुका मेळोवंक कोण येता, तुका व्हरूंक कोण येता, तुका सांगात दिवंक कोण येता म्हणलें गरजेचें. हांवें कितले फावटी सांगलां तुमकां. जोहांच्या वांजेलांत अवसर 14 आनी वळी 1 आनी 2. तुमी कळवळचें न्ही, तुमी भियोवचें न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा. आनी जेजू म्हणटा
मुजेरी विश्वास दवरा म्हणून ऐका तुम्ही कळवळचे तुम्ही नाही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास देवाचे दवरा. विश्वास दवरा मुजेरी विश्वास मुजेरी दवरा. विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरांत आ, जायती कुडां आसा फळे आनी जायतीं कोणां आसात खंय लेख से सांगून कितली म्हणून म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कोणां आसात नातल्ली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता फळे आनी कोण वचून जागो तयार करता आपल्या शिसांक आपल्या भुरग्यांक ताका वळखतल्यांक ताचो मोग करतल्यांक ताचो पाटलाव करतल्यांक ताका सत मानतल्यांक जेजू म्हणटा हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव कोण आसतलो थंय जेजू आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन हांवूच फाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपूण व्हरतलो हांव तुमकां आपोवन व्हरतलो देखून तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरूंक कोण येता कसो भाग पळया भाव भयणीन जेजूक वळखतल्यांक सत मानतल्यांक ताचो मोग करतल्यांक ताच्या एकवटांत आसल्यांक जेजू म्हणटा हांवूच फाटी येतलो आनी हांव तुमकां आपोवन व्हरतलो हांव आसचे कडेन तुमी आसच्याक देखून आज ताका मेळोवंक ताका पळोवंक ताका आयकोवंक आमी कितलो वेळ दिता म्हणलें गरजेचें कितलो वेळ आमी दिता संवसाराक आमी जायतो वेळ दिता न्ही जायत्यानी व्हडलो सकाळीं मागतना सांगलें खंयचे संवसाराचें खंयचेंच कार्य म्हाका नाका खंयचोच आडंबरा म्हाका नाका खंयचें फेस्त परब म्हाका नाका ह्या दिसांनी फेस्तान जाता वय मू कितलीं जाणां फेस्ताक वचोंक तयार जाल्यांत वचून आयल्यात अयो फेस्तां चुकलीं म्हणून आज कितलीं जाणां कळवळटात फाटल्या 26 वर्सांनी एक्की पेस्त हांवें आचारूंक ना आमचें पेस्त हांगा जेवच्या पांयां तळ अर्गां पेस्त कुरपेचें पेस्त आनी काले कुटुंबाचें पेस्त आनी कालें पेस्त पवित्रपणाचें पेस्त काल एक आनी एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो एक गोंयकार भाव बरें ताणें टिकटॉक केला तो राखून रावला क्रिस्मसाक क्रिस्मसाक म्हणून राखून रावतना थंय हाजेर बागलार एकली बडयता कोण हांव म्हणाली हो क्रिस्मस आयलें गी म्हणटना हांव क्रिस्मस न्ही आनी तूं कोण हांव एडवेंटिना आंटी पिंटो म्हणाली हांव एडवेंटिना आंटी पिंटो म्हणून तूं क्रिस्मसा राखून रावला ताजे पयलें 4 हप्ते एडवेंट आसा तुका खबर ना तुवें खरें क्रिस्मस करीचें जाल्यार हे 4 हप्ते तुका 2 नितळ करूंक आसात म्हूण तुका खबर ना देखून हांव तुका नितळ करूंक आयल्या म्हणटा एडवेंटिना आंटी पिंटो तशें नांव सांगलां ताणें तूं कोण हांव आंटी एडवेंटिना पिंटो म्हणून भायर भायर बरें बरें न्हेसताय बरें बरें खाताय बरें बरें जेवताय भितर पळय तुजें कितें मेळ्ळें जालां तें भितर नितळ कर भितरलें भायर काड आंटी पिंटो म्हणटा भितरलें भायर काड भितर नितळ कर तेन्ना तुका क्रिस्मस बरें कशें कितें म्हूण कळटलें म्हूण कितलें सारकें आपलें सत आहा पळय जावं पळय एक ल्हानसो एक टिकटॉक काल म्हणटा ड्रामा तें क्रिस्मस तुका आनी म्हाका आमकां नाका ताका मेळोवंक ताका पळोवंक ताका आयकोवंक ताचे संग आसूंक ताका तसो रावंक तें क्रिस्मस तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्मस म्हळ्यार कालें क्रायस्ट विथ अस वय मू इमॅन्युएल म्हळ्यार गॉड विथ अस वय मू सोम्या सांग आतां रावंक सोम्या समें आसूंक सोम्या समें जिवंक मेल्ल्या उपरांत गे कोण आतां सोम्या सवय ना ते मेल्ल्या उपरांत ती सोम्या सवय आसची नात एक मतीन दवरा जेजू तुमो जावं तुजो म्हणच्याक अर्थ आसा कोण आतां सोम्या सवय नात ती मेल्ल्या उपरांत ती सोम्या सवय आसची नात देखून तांची खबर सोडा देखून तसो दावीद राय म्हणटा न्ही सोम्यो सोमे काडसो एक दीस हेर दिसा प्रास व्हरतो सोम्या सवे रावलो दी जिनियेन म्हज्या मोला दे सोम्या सवे रावलो एक दीस हेर दिसा प्रास व्हरतो दी सोम्या लावलो दी जिनियेन म्हज्या मोला दी जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता
जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता. देखून दावीद रायक एकच स्तुती आशा हांवें सांगलां न्ही किर्तन 27:4 एकच स्तुती आशा ताची. राय तो संवसारांत आसलो हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकतले 4 राय उपजतले ते लोकांक कितें करतले हें म्हणलें तुमकां समजता. पूण राय जाल्लो दावीद राय कितें आशेता आयका किर्तन 27:4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच सर्वेस्परा लागीं हांव इतलेंच मागता तेंचा वात रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या पळय न्ही एक दीस न्ही तो आनी एका जाग्यार एक दीस म्हळ्यार सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक सगळ्या ताच्या जिवितांत खंय एक दीस न्ही बाबा आमकां हप्त्यांत एक दीस आमकां रावंक नाका न्ही आमकां हप्त्यांत एक दिसांत एक वरीस थोड्यांक रावल्यार हो जालें एक वर आसात आमच्याच कुटुंबांत आसात 1.5 वर तुजी शिकोवन कोणें आयकूंची आयकनाकात ससनाक मागीर त्या उज्यांत लासतना तान येताना बूक येताना कोणीय दिवंक घेवचें नात तुजी बुकता मोग तुजी तान बागोवंक. वैज्ञानीक पळया आज आमी सोम्याच्या उतरांक तान येवन बुकेवन आमी ना जाल्यार लाजार पळय थंय आब्रामाच्या गोपांत आसतना तो ग्रेस्त मनीस कितें म्हणलो एक घडी कोणाक लाजराक धाड कित्याक ताज्या ते मेटीन एक तेंबो उदक जिबेर घालूंक एक तेंबो काले उदकाक तो आशिल्लो. हांगा दावीद राय भशेन सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक सरस्पराच्या घरांत रावंक आशेतात. सरस्पराच्या घरांत न्ही ताच्या रावळेरांत आमकां थोडे आमचें घर सोडूंक नाका म्हजें घर म्हजें रावळेर म्हजें बिडार म्हजें विल्ला हो सोर येतीत म्हणून हांगा तो सगळें सांडून सरस्पराच्या घरांत रावंक ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत बसोवंक आनी नियाळ करूंक ही जायची तुजी म्हणजे आमची आशा भाव भयणी हो संवसार कित्याक काल्याक पोरी आमच्या भयणीक रेटान हें हें केलें मागणें केलें म्हाका ग्रेस कांय नाका म्हाका वडवी कांय म्हाका गर्भवती कांय नाका म्हाका खंयच्याची आशा ना म्हण. पूण एक आशा तुका आनी म्हाका आमकां आसा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच आमची एकच म्हजी म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची जेजू सवें आतां आसा जाल्यार जेजू सवें सदांच तूं आसाय दे खुशी वरा सोम्या तुजें सवें कोणी नाटल्यार कांय फरक पडना कोणी आसोन दिया ना जावन दी म्हाका फरक पडना. आयसीयूंत आसतना कोणी आसता ते तुजें सांगता आतांच तयार करा तुमकांच तुमी कोण आसा मरणाच्या तनीर आसतना कोणी आसा ते तुमचे सवें कोण आसा तुका भेंबिरांत दिसतना कोणी आसा तुजें भेंबिरांत वांटून घेवंक कोण आसा. देखून एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना म्हाका कांय ना उपगोन ना भियेनाका उपगोन बगोनूच भिरांत उपजोनूच कोणी ना म्हणलें मतीक येवनूच येताना कोण आसलो येताना कोण आसलो येताना कोण आसा ना बापोय ना आवय सांडला म्हाका सर्वांनी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाते ना आवय ना बापोय सांडला हांवें भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजी म्हणलें कोणी ना त्या वेळार तुमक सांगात खबर जाली जिनी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत खबर जाली जिनी म्हजी ह्या फुडा देखून कोणाकी चिटकोन रावचें कोणाकी हुंदवून रावचें सोडा
आनी कोणाक चिटकोन रावा कोणाक वन रावा कोणाक दन रावा देखून कितले फावटी सांगलें सोम्याच्या हातांत पडा देखून आयच्या पयल्या वचपान आमकां कळटलें संवसारांत तुजेर राज चलोवचे जायते आसतले पूण त्या गुलामपणान तूं पडा नाका दानियेलाचें तें पुस्तका वचपार 7 वळी 14 पयलीं आयकुया ताजी दर्शनां त्या दर्शनाचो अर्थ मागीर आमकां 15 ते 28 वळी पर्यंत तोच सांगतलो समजून घेवया डॅनियल चॅप्टर 7 वर्सेस 1 to 14 बाबिलोनाच्या राया बेलसज्जराचे राजवटकेच्या पयल्या वर्सा दानियल आपल्या हांतरुणार आड पडून आसतना ताका एक सोपण पडलें जावं पुरो तो आड पडून आसलो तो न्हिदो नासलो पण दानियल तुमी जाणा तो देवा असो मनीस देव भिरांतीचो मनीस देव भक्तेचो मनीस खऱ्यांनी दिसा देवाक वळखतालो मनीस कितें कसं नेबुकादनेझार रायान येदी व्हडली मुर्ती केल्या त्या मुर्तेक सट पडलेलो मनीस न्ही तो सर पदवेदारा सरस्पराक सगळ्या काळजान म्हणून सगळ्या आत्म्यान मोग केल्लो मनीस देव सगळ्यांकी दर्शनां मेळनात सगळ्यांकी देवाचे उतार प्राप्त जायना भाव भयणी साबार जाण आमी आसा ताका दर्शन म्हाका दर्शन कित्याक ना तूं देवाचो मनीस न्ही देखून तुका दर्शनां नात तूं देवाचे भक्त भावार्थ पतीन विश्वास दोन जियेना देखून देव तुजे कडेन उलयना ह्या तुका गुट मिस्तर सतां कळीत जायनात जितलो तो तुका तूं ताज्या हातान घालताय संपूर्ण तरान जेजू तूं म्हजो हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश हांव तुजी रसना तूं म्हजो रसनार संपूर्ण तरान आनी त्या दाळा तुका ह्या परी देवाचो ताळो आयको मेळटलो तो संदेश मेळटलो मात्र न्ही दानियेलाक दाखयलेल्या बरी दर्शनांत ह्या स्वप्नांत देव तुका दाखयतालो कितें आनी ताचे तकलेन दृश्यां ताज्या दिसलीं तकलेंत दृश्यां साबार जाणां दर्शनां म्हणटना स्वप्नां म्हणटना दोळे उक्ते करून म्हाका दिसना खंय तुका दिसता तुज्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवची ती दर्शनां न्ही भाव भयणी ती फिल्मां ते सिरियलां तुमी तुमच्या कुडीच्या दोळ्यान पळय ते दोन पळयतात तिळ पिळी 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 करून पळयतात ती दर्शनां न्ही ती फिल्मां ती सिरियलां ती कार्टुनां तुका दर्शनां या देवाचो ताळो आयकत जाल्यार तुजे कुडीचे दोळे तुवें धांपीचे तुजे आत्मीक दोळे तुजे उक्ते आसाचे आनी त्या दाळ तुज्या मतींत तुज्या तकलेंत दृश्यां दिसलीं देवाचे उतार कुसून खंय समजता तुमकां तुमी देवाचे उतार पळयतात की आयकोन समजतात पळोवंक जाता आं आयकोन सत तुमी खंय जाणां जातात तकलेंत सत मानचें म्हळ्यार तें सतान आनी आत्म्यान म्हळ्यार हांगा सत जाणा जावन सारकी समजून आसून तुवें आनी हांवें सतान म्हळ्यार अर्थ तो मागणें करतना सतान म्हळ्यार हांव सत जाणा जाला देवाक वळखला म्हजो देव कोण कितें म्हळ्यार म्हाका समजला सत म्हळ्यार तें आय नो माय गॉड म्हज्या देवाक हांव वळखता त्या देवाक हांव सतान मात न्ही म्हजो आत्मो म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोशान वाडटा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोशान जेन्ना सत तुका कळीत जाला तुजो आत्मो आनी सत सांगाता मेळटना तूं आसाय भक्ता धरताय भावार्थ उसारताय बरोसो तुजो थंय दिसून येता मात न्ही विश्वासपणान तूं जियेताय ना तुजे मागणे खाली आमच्या कुटुंबांनी तेर्स जाता पळय आतांत कोंत आनी तकलेंत कितें मोसू रेडो दुकोर आनी कोण कोण निंगी ते मागणे न्ही भाव भयणी ते मंगण्णे तुमकांच तुमी सारा तुमी आतां देवाचे उतार आयकतना तुमची तकली खंय आसा तुमचें मन खंय आसा तुमची चिंताप खंय आसा बेश्टें जावन तें करूं ना तें कंतार मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळीज म्हजें कालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें कालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें कालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर म्हजें
तुज्या मनांत ही सता जिवीन तुज्या मतींत तुका परत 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 ही सता तुज्या उगडासा केजे तुज्या आत्म्याक कितें म्हणटात उत्तेजन मात्र न्ही उद्वेग म्हणटा आमी आत्म्याचो उद्वेग इन्स्पायर्ड म्हणटा आमी उजो पेटाचे त्या मात भक्त त्या मात बावट त्या मात खरें मागणें अशें ताज्या मतींत तकलेंत दर्शना गुंतना ताणें तें सोपान बरयलें बरयलें कितें तें ताणें हाचें वर्णन हे परी केलें आतां ऐका ती सोपान ऐका त्या स्वप्नाचें वर्णन ऐका कितें तें वर्णन हांवें दानियेलान राती दर्शनांत हें पळयलें दर्शनांत हें पळयलें अंतराळाची 4 वारी अंतराळ तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आसा कॉस्मोस म्हणटा आमी अंतराळाची 4 वारी व्हडलो समदेर हालयतली वारी समदर म्हळ्यार समुंदर म्हळ्यार दर्यो हालयतली आतां दर्यो शांत आसा वय मू दर्याक हालोवचें कोणें दर्यो केदार शांत आसा पूण दर्याक हालोवचें कशें ह्या दिसांनी आमकां केदार सप्टेंबरांत दाखेर जायचे आसलो पावस ऑक्टोबरांत येयलो नोव्हेंबरांत आयलो येवनूच आसा आनी आमकां आसा खंय कोण हालयता ताज्या पयलें इजायाचें वाचतू इजायाच्या बुकांत अवस्वर 16 आनी 17 संवसार हालयल्लो कोणें ऐका हांगा दिलां नाजाल्यार आमकां ही दर्शनां समजनात आमी कोणाच्या हातांत पडोवन जियेता म्हणल्यार आमकां समजना ऐका आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 16 17 तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आनी चिंतली संसार हालयल्लो तो आनी राज्या तरतरायल्लो तो संवसारांतले राज्यां तरतरायल्लो तो मनीस वचगी संसाराची देसवाट केल्ली शहरांचो नाश केल्लो आनी बंदीवानांक आपल्या बंदीवानांक सुटका दिवंगणांतली हानेन्सगी हानेन्स म्हळ्यार वस्ते रेतीन आयल्या कळटा तुमकां वडलो बाबा स्टॅनी सांगलां तुमच्या मावान म्हणून संवसारी मावान न्ही ह्या संवसाराच्या अधिपतीन देवसारान सैतानान देखून ह्या 4 दर्शनांत 4 वारी हांगा वारे म्हळ्यार कालिंग म्हणून तुमकां समजता हांगा गाल 1 किंदीसर गाली 100 किंदीसर दय्यम पट्टिंदीसर म्हूण हांव तेलुगान सांगतना सुकडांक दोळे सोडटात वारें लागलां वारें बोरलां का सैतान धरलां म्हणटना समजता मागीर तांकां हे कोणी वस्त रेतीर करूं ना जाल्यार संवसार सांडच्या पयलीं एक पुटी करात जाल्यार तुमी तयार जातात नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो दळबा कितें फायदो दाखोवन हंकार खाली स्वेता जाल्यार नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो दळबार कितें फायदो दाखोवन हंकार खाली स्वेता जाल्यार देखून सभा जाणांक येवन देवाचें उतर आयकून मस्त जायतीं कालतीं जाल्यां जायतीं सादीं बळी जाल्यां जायतीं संवसाराक सांडून देवाक वळखून आनी देवाच्या राजाक आयतीं जाल्यात ती दाजस काय म्हाका न्ही तुमी संवसारान नांव जोडीचें न्ही संवसारान तुमी राज जोडीचें न्ही संवसारान तुमी पदवी आपणायचें तें न्ही तें सभा जाणांक हें नाका संवसार जाय तांकां तांची त्या सावन बरोवन जोडटात विजा धाडूंक तांचे त्या सांबारून धाडटात तांकां कालें सीट मेळोंक तांची विजा धाडटा कालें त्या सांबार येतात सोयरीक मेळोंक कोणी हांगा येनात जेजूक मेळोंक कशें जालें तें दर्शन त्या समदिरांतल्यो 4 व्हड मनजाती भायर सरल्यो वारी मनजाती रुपार वारें समदीर हालयतना समदिरांतल्यान उब जातात 4 मनजात्यो आनी कसले मनजाती एक दुसरे भाशेन दिसानातली आनी एकच सारकी न्ही भियेनाकात देखून एकच सारकें आमच्या भोंवतणी आसा वातावरण एकच सारकें न्ही 4 एकच सारक्यो दिसानातल्यो पयली मनजात शिवा भाशेन दिसताली एक मनजात सिंहा बरी दिसताली आतां सिंहा बरी कोण सांगला न्ही पेद्रूच्या पयल्या पत्रां 5:8 गरज घालून भोंवता तुजो वैरी देवसार जागो जो जागृत राव बावा देवा मुखार गरज घालून भोंवता
तुझो वैरी देवसार जागो जागृत राव बहिणी देवा मोकार. कोण तो? जागी जया जागीन जाया जागृत रावा जागृत रावा तुमचो वैरी तुमचो देवसार वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी सिंह बरी. आणि हांगाय एका दर्शनांत ताका कोण दिसता? एक म्हणजे सिंहा बरी पूण तिका गिदाचे पाकाटे पूण असले. गिदाचे पाकाटे. पळय हांगा सैताना विशयान हांव थोडे इल्लो नाटक करणे दाखयता. शिव म्हणटाना आनी एक पिक्चर मेसेज हांवें पळयली. कोणें धाडल्या देव म्हाका बाबा उपकारा पडटा तवले पळय. आमी मागण्याक येताना माजरां बरी येता खंय माजरां बरी बरें कन्न येता खंय. माजरां कशीं येतात पळय बरें कन्न कॅट वॉक म्हणटात तशें येता. आनी मागणें जाल्ल्या उपरांत भायर वताना आमी वाघा बरी येता खंय वाघ जावन येता खंय. म्हणल्यार असो अर्थ कळ्ळें तुमकां? मागण्या भितर येतना माजरां मागण्यान जावन भायर वताना वाघां वागता. तुमी जायनाकात तुमी जायनाकात. हांगा सिंहा बरी ती मन जात गिदाचे पाकाटे. उपरांत हांव पळयत आसतना तिचे पाकाटे काडले. पाकाटे काडले. आमचे पाकाटे काडटात. साबार फुडें आमकां स्वतंत्र म्हणून फ्रिडम म्हणून म्हजी खुशी म्हणून आमी पाकाटे काडून गिदाचे पाकाटे गीत म्हणटा कळ्ळें तुमकां? खंय उपता? उर्र उपता न्ही गी. हे पाकाटे आमकां उर्र व्हरतात न्ही गी. आनी तो आमकां सिंह बरी आमचो अहंकार सडटा न्ही गी. तो पुराय नेचर म्हणटा आमी कॅरेक्टर म्हणटा आनी तो पुराय तो आटापोन आसा भाव भयणीन. संवसाराचो अहंकार दळबार राग हगे मोसोर जिद्द पारीकपण क्रोध सगळे आटापोन आसा हांगा संवसारी जिवितांत. देखून मनीस मनजात जाला क्रूर जाला. खऱ्या मनशांत म्हणजे संवसारी मनशांत मनशापण ना. देवाचें सारकें स्वरूप ना. देवाचें सारकें कितें म्हणल्यार हांगा वस्त्र तिरवाळ तुमकां सांगला वय मू. देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार समाधान, देव म्हळ्यार संतोष, देव म्हळ्यार उल्हास, देव म्हळ्यार कृपा, देव म्हळ्यार दैवीक जानवाय, देव म्हळ्यार काकळूत वय मू. पूण संवसारी मनशांत हें ना. कित्याक? आनी देव सार कोण म्हणलें हांव दाखोवन दिलां तुमकां वय मू. मोगाचो विरोधी कोण? राग. शांतीक विरोधी कोण? अशांती. मात न्ही काकुलतीक विरोध कोण? पारीकपण हगें. आनी हांगा पळया संवसाराक तूं लाभदा लायता संवसारी मनशाच्या हातान तूं गुलाम जालाय तर हें सगळें तुका सोसूंक आसा. कितें तें? गिदा भशेन ते पाकाटे आनी तिका धरणी वयली वयर उबारली. वयर उबारले. पाकाटे काडून वयर येता न्ही गी. आमचो अहंकार सडटना आमी वयर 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 वचून पळयता. आमच्या हर एकान बँक बॅलन्सान वयर वचूंक पळयता. आमच्या पदवेर आमी ल्हानसो वॉर्ड मेंबर आसलो पळयल्यार ताका न्ही कितें ताजी तुमकां कोत्ता आसा न्ही संवसारांत. कोणी एक मेंबर आसलो ताका मागीर इंचार्ज आसलो तुमच्या थोडे म्हाका हे सांगता उलयता बरें कान दिवन आयकता हांव. फोरमॅन खंय मागीर फोरमॅन खंय फोरमॅना उपरांत आनी कोण खंय 5 मॅन गी. 4 मॅन आनी 5 मॅन गी. मॅनेजर न्ही गी इंचार्ज न्ही गी. संवसारी रिती ती आमी येता शेता बाबू. थर्ड क्लास नाका सेकंड क्लास नाका फर्स्ट क्लास न्ही गी. मागीर फर्स्ट क्लास नाका मागीर आतां ट्रेनर आनी प्लेनर येता ना एसी क्लास आमकां जायचे. एसी क्लास वय वय वय. प्लेनर येता न्ही इकॉनॉमी क्लास आमकां नाका. खंयची क्लास जाय आमकां? बिजनस क्लास जाय. वा बरें गोत्ता आसा तुमकां. आज संवसारी जिवितांत आमी कितें चिंतून कशें जियेता हांव पळया बाब. आनी सिनेमा थिएटराक गेले आमकां खंय जाय? बाल्कनी मुकल्यो सिटी जाय न्ही गी. मागण्याक येयल्या वेळार आमकां खंय जाय? पाटल्यो सिटी जाय. विकी वचून तुमच्या मांवाक मेळोवंक. आज तुमच्या चिंतनांतच तुमचें जिवीत आटापून आसा. कशें आमी चिंतता कशें आमी प्लॅन घालता त्याचेरच तुजें जिवीत मांडून आसा बाबा. तातूंत तुजें जिवीत आखेर जाता. देखून आज तरी तितकें समजून घेया. जितलो तूं आशेता सोम्याक लागीं सरूंक तितलें तुका वाटूक ते जाता. तूं आशेनाय जाल्यार हांव आशेता रावोंक सोमिया तुज्या गोपान. हांव त्रेकता आयकोंक दनिया तुज्या उतरां. ये सोमिया ये रावोंक तूं ये
बिडारक म्हज्या काळजान ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडारक म्हज्या काळजान. तेका न्हू वैरू वेलो ताका आणि मनशा भाशेन 2 पायांनी उबी केली आणि तिका मनशाचे काळीज दिले. देखून हे कोणाय विशयान न्ही. आतां ही दर्शनां जाल्यार संवसारी जिवितांत तुका खंयच्या खंयच्या कसल्या परिस्थितींत कोणाच्या पदवेकाल अधिकाराकाल गुलामपणान तुका जिवंक पडटा. या तुमचो ती पदवी आशेताय आनी हें कशें तूं देवाक पयस सरताय म्हणल्या विशयान ऐका. आनी उपरांत हांवें आनीक दुसरी मनजात देखली. आनीक आतां एकच तराचे मनीस नात. ह्या संवसारांत जियेत आसतना तुजेर म्हजेर आमचेर राजा केंद्र आसले एका तराचेर तांचे कितें पदवेसल येतात. अध्यात्मीक म्हळ्यार आत्मीक संगतीन आसलेले आनी दुसऱ्या रितीन तुजेर पदवेसल येतात. समाजांत आसले आनी खंयच्या रितीन तुजेर पदवेसल येतात. कुटुंबांत आसली हें तुजेर आनी खंयची पदवेसल येतात. एका संस्थेंत आसली तुजेर विविध तराची पदवेसल येतात. पूण सर्वांच्या हातांत जर तर तूं गुलाम जावन जियेताय तर ताका वळखनासतना ताका जायनासतना मागीर कळटलें आमकां. ती आंसवेला भशेन आसली. आनी एकली आस्वेल म्हणून पळयलां तुमी खारडी बेर म्हणटा आमी. आस्वेला बरी आसली. तिचे एक भुज वयर असले. एक भुज वयर आसले. तिच्या तोंडान दांतामध्ये 3 बोरयो असल्यो. पळया न्ही पयल्यान दाखयलां ग्रासिला म्हणून दांता मदें 3 बोरयो आसल्यो. आणि तिका कोण म्हणटालो उठ आणि जाय तितले मास्का. पळया मास्का तेली आसात. तुज्या हांगा संवसारांत कितें जालां परच्या परस आमच्या मंगळुरान जालां न्ही. 8 वर्सांच्या भुरग्याक 4 जाणांनी अत्याचार करन ताका जिवशी मारन 4 आण्यान उडयलां. खंय आसा मनशापण 8 वर्सांच्या भुरग्याक. ते व्हिडियो हांवें पळयले 2-3. ती आवय रडोन येता ताका गल्लू शिक्षा नाका तांकां आमच्या हातान दिया पब्लिकाच्या हातान दिया कहली शिक्षा दी आमी दिता म्हणून. गल्लू शिक्षाने पळय मस्त वर्सां लागतात. तशें तक्षण पब्लिकाच्या हातान दिल्यार तांकां कळटा. मागीर पब्लीक तिके सारको जाता उरले सारके जातात. हें पळोवन बैल्या गांवांत जाता पळय सावदींत आनी पळय तक्षणच ह्या आंध्रान जालें न्ही. खंयच्या जाग्यार तुमी कशें केल्लें कळलें म्हण आपोवंक गेलें थंय ते टक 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 करून शूट करून काडून उडयलें तांकां. थोड्यांक ते सारकें म्हूण दिसूंक ना. नाजाल्यार देवसाराचें राज आखेर जायना भाव भयणीनो जायना. आज आमच्या समाजांत आमच्या दोळ्या म्हाका कितें कितें घडटा पळया. कितें घातली मास जाय तितले मास्क. हाचे उपरांत हांव पळयत आसतना वागुटा भशेन अनेक मनजात म्हाका दिश्टी पडली. वागाट तिका पाटेर सुकण्याचे 4 पाकाटे असले 4 तकल्योय असल्यो आणि तिका अधिकार दिल्लो. आता 4 पाकाटे 4 तकल्यो म्हणटा आमी मस्त चिंती येत न्ही. 2 पाकाटे आसले तितले उपतात जाल्यार 4 पाकाटे असले आनी कितले उपतात. आनी 4 तकल्यो एका तकल्यो तितलो अहंकार दाखयता जाल्यार 4 तकल्यो असले आनी कितलो अहंकार आनी कितलो गर्व आनी कितलो क्रोध. म्हळ्यार एका मनशां थंय साबार रितीचे कॅरेक्टर म्हणटा आमी शेगूण न्ही दुर्गूण. देखून आमी कितले नितळ जावंक आसा बावमेन आमी कितले नितळ जावंक आसा. देखून हांगा शुक्राचे सणाचे एका दिसाची वॉशिंग पावना. काले तुमी कार वॉश केल्ल्या बरी तुमकां कंप्लीट सर्विसींग जाय जाल्यार तुमकां कोत्ता न्ही हांगा वस्ते रितीर केल्ल्यांक खबर आसा. आनी आज तुमी मागणी करतना आयकले न्ही ती पळय हांगा वस्ते रितीर करना आस तशी तयार जाल्ली ती देवाच्या उतरा वरवीं नितळ जाली. एका भयणी सांगलें न्ही खंयच्या संस्कारणे वरवीं खंयचो साक्रमेंत घेवन हांव नितळ जावंक ना म्हणून उक्त्यान सांगलें न्ही. ह्या उदकाचें स्नान घेवन हांव नितळ जावंक ना. एका भयणीन हांगा उक्त्यान मागलें पूण देवाच्या उतरा वरवीं आज म्हजें मन नितळ जालां काळीज नितळ जालां म्हजें जिवीत नितळ जालां हांव नितळ जाल्या म्हणून. ते उतार काले आयकल्ल्या वरवीं न्ही ते उतार पाळिल्ल्या वरवीं म्हणून आयकून येता तुमी. मागीर आयिल्ल्यांक आयकता पळय 4 तकल्यो 4 पाकाटे आणि तिका अधिकार दिल्लो. अधिकार न्ही थोड्यांक एकल्याकूच थोडे आसात न्ही एकलोच चड हें कालें म्हणटा अधिकार घेवन आसचे नात गी. सगळे म्हज्या स्वाधीन आसात न्ही. साबार राष्ट्रांचे राई ह्या खंयचे म्हणटा तांचे वडील पुराय अधिकार तांच्या हातांत कोणाक दुसऱ्यांक दिनात. आमचे थोडे आसात न्ही पोर्टफोलियो म्हणटा आमी
ते पुराय सगळें वांटून कितले हें आसा कितें डिपार्टमेंट आसा ते विंगड वांटून दिवंक नाका तांकां पुरो आपणाच्या हाती पळय हें सगळें आनी हातूंत कितें जाता आमी आसां जाल्यार या आमी ताजे गुलाम जाल्यार ह्या संवसारांत आमी खंडे जावन देवाक वळखूंक शकना कित्याक दुसऱ्यांनी तुजेर म्हजेर आमचे अधिकार चलोवंक आमी तांकां तांचे स्वाधीन दिला आनी हाचे उपरांत रातच्या दर्शनांत हांवें एक चवथी मनजात देखली आनी एक चवथी भयंकर भिरांकूळ खंय ती भयानक भिरांकूळ आनी बलिश्ट आसल्या पैकी भिरांकूळ भयानक ती कसली ती तिका व्हडले लोंगडाचे दांत असले लोंगडाचे दांत जेसीबी म्हूण चिंता तुमच्या दर्शनांत तुमकां बशें जेसीबी दिसता आतां जेसीबी कित्याक तुमच्या मुखार हाडली म्हळ्यार तुमकां समजाचें जेसीबी कितें करता म्हणून कशें कोणून काडटा त्या भशेन लोंगडाचे दांत आसली ती सगळे साबण ती पिठो करतली साबण पिठो करतली आज कितल्या जाणां पिठो करूंक ना कितले जाण पिठो करतले नात दुबळ्या धाकट्यांक मस्ती तेले नात मात्र न्ही ते केलें कीळ जातीचे म्हणून कितल्या जाणां धरणीक पांयां ताळ मस्तिल्ले नात आज बाबून जायते तुका आनी म्हाका आमकां शिकोवंक आसा ह्या संवसारांत ह्या समाजांत कितें केलें सगळे साबण ती पिठो करतली आनी उरलेले ते आपल्या पायांनी मस्तितली पायांनी मस्तितेली म्हळ्यार घुसपट घाले म्हणटा गोंदळ न्ही घाले म्हणटात सगळें देसवाट आज कुटुंबां देसवाट करची तुजें जिवीत देसवाट करचें तुजी संतती देसवाट करचें तुजें सगळें खानदान देसवाट करचें तुजें कितें संस्था देसवाट करचो तुजो धर्म कितें देसवाट करचो कितलें नात हें पुराय कोणाचें काम म्हणलें बेगी आमकां समजतलें आनी आदल्या मनजाती प्रास्ती वेगळी आसली आनी तिका 10 शिंगां आसली 10 शिंगां एक शिंग म्हळ्यार कितें शिंग म्हळ्यार कितें शिंगां पोटल्यांत रे तुका म्हणटात शिंगां पोटल्यांत गो तुका म्हळ्यार अर्थ कितें शिंगां म्हळ्यार हंकार आनी हाका कितलीं शिंगां आसलीं 10 शिंगां 10 शिंगांचो देवसार देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां एक शिंग म्हळ्यार कितलो हंकार आमी दाखयता 10 शिंगां म्हळ्यार कितलो हंकार आसाचे 10 शिंगां आसलीं हांव ही शिंगां पळयत आसतना तांचे मदें अनेक शिंग एक धाकटुलें शिंग भायर सरता ते म्हाका दिश्टीक पडले पळयांनी ही 10 शिंगां मदें आनी एक ल्हानशें शिंग भायर सरता तें हांवें देखलें ताका जागो करून दिवच्याक पयल्या 3 शिंगांक उमटून काडली म्हळ्यार एका पाटापाट बापायन चलयलो अधिकार इतलो जाल्यार पूत आनी कितें ताजे वाणी म्हणटात न्ही बापाय बुदवन जाल्यार पूत सवाय बुदवन म्हणून आयकून येता तुमी म्हाका नांवां काडूंक ना आतां जाल्यार आमच्या राजकीयांत आसा चलता तशें पुताक जागो करून दिवच्या खातीर आनी त्या गांक काड ना गे कॅबिनेट तावन आनी खंयच्या तावन आसा आतां हें चलता आनी ह्या शिंगांक मनशाच्या दोळ्या सारके दोळे आसले आनी बडाई उलोवपी एक तोंड दोळे मात्र न्ही तोंड आसले बाडाय उलोवपी तोंड अशें पळय पुराय कितें म्हणटात अशें कॅरेक्टर म्हणटा आमी हे कितें दुर्गूण बाडाय उलोवपी तोंड हंकारी दोळे गर्वाची शिंगां हें पुराय कितें आसून तुजे मुखार म्हजे मुखार आमच्या मुखार हें सर रचणारा मुखार कांयच न्ही कितेंच न्ही झिरो इन फ्रंट ऑफ द हिरो कित्याक मुखार आमकां कळटलें देखून तूं खंयच्या पक्षांत आसाय हांगा रितीर वेळार केदाळ धर्मा विशयांत हांव उलयना खंयच्याय संस्थे विशयांत हांव उलयना खंयच्याय मनशांनी केल्ल्या खंयच्या पंगड्या विशयांत हांव उलयना हांवें तुमकां दाखोवन दिवचें काले हांगासर 2 पक्ष 2 पंगड एक देवाचो पक्ष आनी एक देवसाराचो पक्ष एक मोग सत आनी कितें आत्मो पवित्रात्म्याच्या देण्यानी भरलेलो पंगड आनी एक सैतानाच्या सर हातूं वायटान भरलेलो पंगड आतां मुखार आमकां आयकूंक मेळटा जाणट्या विशयांत मुखार हांव पळयत आसतना शिवासना एका हें जागी सगळें तुजे मुखार आसा जाल्यार ह्या संवसारांत जियेत आसतना हें सगळें तूं पळयता जाल्यार आतां समजून येयल्या उपरांत पळय आतां हांवें सांगचें आतां जायत्यांक तुमकां समजून येयल्या कार्य जाता तुमी वता ते सांगा व्हड पदवे खातीर तुमी इलेक्शनाक रावता ते आमकां गरज कितें ताजेर राजेर पदवी आमकां जाय की गुरकार जावं कोणाक जाय की
बदला खालतेपणी सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका पळया न्ही गे हे संवसार सांडलेल्यांक संवसारचे कितेंच कांय आशा नासलेल्यांक कितें करूंक जाय पूण संवसारांत आसलेल्यांक कितें करूंक जाय तांकां जाय मान स्थान महिमा पदवी अधिकार सन्मान अभिमान वय मू वय की न्ही हें पुरा जालां जाल्यार रे दानियेलांत दर्शनांत तो पळयता सिंहासना लागीं आयिल्ली पळयता आणि एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो आनी बसला तो जाणटो सर जाणार कोण तो कीर्तन 130 आनी 9 वळी सांगता कोण तो जाणार जाणटो जन आसलो जन्मायन बरलोलो कोण तो कीर्तन 139 वर्स 1 सर्वेस्पर देव सर जाणार देव सर जाणार म्हणजे कोण बसला सिंहासनार कोण बसला आम्ही महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आम्ही स्तुती करया बसला तो सिंहासना आम्ही महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आम्ही स्तुती करया बसला तो सिंहासनार दोनी देवाची उतर आयकल्या आनीकय अटॅचमेंट म्हणटा आमी कांय इल्ली तरी ओडणी आसा आशा आसा संवसारची ती सोडा आनी हाका धरा म्हाका कोणा मुखार येवंक जाय कोणा मुखार रावंक जाय देवसारान जेजूक नाडिल्ल्या वेळार जेजू कितें म्हणटा माते वचो शुभ वर्तमान अवस्वरम 4 वळ 9 आनी 10 बरयलां कितें बरयलां उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयाक पडोवन म्हाका नमस्कार करची देवसार देवा जेजूक म्हणटा म्हाका नमस्कार कर म्हणटाना जेजून कितें म्हळें सल हांगासर सैताना सल म्हणालो निकाळ म्हणालो देखून कोणी तुमकां संवसाराची आशा दाखयता तुमी म्हणजे गेट आउट कोणी तुमकां संवसाराची आशा दाखोवन जेजू तुमकां पयस करता जाल्यार तुमी म्हणाचे सल हांगा सोसयताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर बरोवन आसा कितें बरयलां सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर एकल्याची मात्र सेवा कर आमकां टेम्पटींग मस्त आसा तुमकां टेम्प्ट करतले मस्त आसा पूण तुवें एटेम्प्ट करचें न्ही तुका कोणी टेम्प्ट करतना तुवें केन्ना एटेम्प्ट करचें न्ही आज जायते जाण हांव देवाक लागीं येवन जेजूच्या एकवटांत आसो न्ही कोणी टेम्प्ट केलें ताणें एटेम्प्ट केलें आतां गेलें कंटेम्प्ट जालें आतां देव नाका जेजू नाका आज जायत्यांनी होगडायलां जिवीत होगडायलां देखून ती सत्राय परत परत हांगासर तुमी आयिल्ल्यांक तुमकां मेळटा सत्राय सिंहासनाचेर कोण बसलो जाणतो आसलो ताची वस्त्रां हिमा बरी धवी हिमा बरी धवी आनी पुट्ट कांयच मेळ्ळें ना अशुद्ध मेळ्ळें ना कांय कितें म्हणटात आई बाबीन म्हणटात न्ही खातावीन म्हणटात न्ही पवित्र म्हळ्यार तो ताजी वस्त्रां हिमा बरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ नितळ पळया न्ही कितले सांगलें नितळ मोणाची कितली भागी देवाक ती कित्याक देव नितळ देव निचकळ देव निर्मळ देव पवित्र देव संपूर्ण शुद्ध जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप पवित्र तुमी जाया पवित्र शुद्ध चिंतनांत उतरांत भोगनांत करण्यांत जिवितांत शुद्ध ताचे सिंहासन एका उज्याच्या आकट्या बरी आनी ताची चक्रां जळत्या उज्या बरी पळया न्ही संवसाराची कोणी कितले राय आसूं आदल्या हप्त्यान सांगला न्ही रायांचो राय कोण धन्याचो धनी कोण सर रायांचेर पदवी सलोवचेर कोणे आमी कितें अभियेस जाय रायांच्या रायाक आमी तरी जाय जेजू रायाच्या पदवेकाल आमी आसा जाय त्या संवसाराचे खंयचे राय आसात ते तरतात मात तांचे खंयचे चलना आनी चल्ल्यार थोडो काळ पर्यंत मात ससनाक तांची
पदवी राजवट की उराना मागीर आमकां आयको मेळटलें 14व्या वेळेंत ताचे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वळतली आनी हजाराचे हजार ताची सेवा करतले. पळय न्ही उजो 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 कितलें मेळ्ळें आसल्यार भस्म करचो उजो कितलो हंकार दाखयलें की नासकान उडोवचो उजो केदी व्हडली व्हडली हंकारान भरलें टावरां आसल्यार धरणी समा गोबर करचो उजो. ट्वीन टावरां कितें जालीं अमेरिकांतली ट्वीन टावरां कितें जाल्लीं धरणी समा कशीं जालीं ती उज्या वरवीं. देखून हांगा सिंहासना मुखार कितें येता ताजें सिंहासन कसलें उज्याच्या आकट्या परी ताजें सिंहासन हजाराचे हजार ताची सेवा करतले. वळ्यांनी हजारांचे हजार लेख मीत नातलेल्या लोकांचो जो म्हणून आमी उगड्यापणच्या बुकांत वाचता लेख मीत ना तितलो मेजूंक जायना तितलो लोक ताजी सेवा करतले. आनी 10,000 पोटी 10,000 ताचे मुखार असले. खाली थोडे न्ही 10,000 न्ही 10,000 पावटी 10,000 काही लेख मीत नातलेले ताजी सेवा करतले. न्यायसभेन बसका घेतली आनी पुस्तकां उगडली. देखून पळय आमकां वचूंक आसा ताजे मुखार तुका आनी म्हाका आमकां लेख दिवंक आसा ह्या संवसाराच्या खंयच्याच न्यायाधिपती मुखार न्ही खंयच्याय वडिलां मुखार न्ही खंयच्याच पदवेदारा मुखार न्ही भावा भयणीनो. देखून तुमच्या मतींत आसा हांवें ताका मेळोवंक आसा ताजे कडेन उलोवंक आसा ताका लेख दिवंक आसा तें सगळें काडा. तुवें आनी हांवें आमी ह्या संवसारांतल्या कोणाकच खंयचेच लेख दिवंक ना. आसा जाल्यार काही पयशांचे लेख दिया तुमकां काही कोशाधिकारी करून दवरला जाल्यार अकावंटंट. पण हाजे मुखार तुका आनी म्हाका आमकां उबें रावंक आसा. हांवें सांगलां न्ही गे उबलो उबलो ओत्मो मोसो उबलो रसनाराच्या पांयां ताळा रावलो रावलो जटतेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो ओत्मो मोजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो रावलो जटतेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो. पुस्तकां उगडलीं तुजें म्हजें आमचें सगळें बरोवन गेल्लें आसा ना गे. एब्राम सॉरी किर्तन 130 आनी 9 वळ 16 एका तुजें आनी म्हजें ताज्या सगळें बरोवन आसा गे बरोवन आसा सगळें बरोवन आसा ऐका. आनी किर्तन 130 आनी 9 वळ 16 आकारावी नासलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले. तुजे सगळे दीस दिसाचे हर एक वर वरांतले हर एक मिनट मिनटांतले हर एक सेकंड सेकंडाची हर एक घडी हर एक चिंताप हर एक उलोवणें हर एक बोगाप हर एक तुजें पुस्तकांत बरोवन आसा. खंयच्या नोटबुकांत बरोवन आसा सर्गींच्या राजांत पुस्तकां उगडलीं म्हणटना तुमकां उडास येवन दी. हे दीस तुजी आनी म्हजें पुस्तकी उगडटलें. येदो म्हज्या त्या पुस्तकांत पुराय रेड मार्क आसा जाल्यार बेगीन सानी उरल्या दिसांनी रायट मार्क घेया घेया सडीत रायट मार्क घेया पुराय क्रॉस मार्क फेल फेल आसा जाल्यार पास पास जावंक आनी मुखार गेल्ली कोशिश करा कोशिश कोशिश म्हळ्यार समजता प्रयत्न करा. हांवें कोशिश म्हण हिंदीन सांगतना हांगा ट्राय करा म्हण इंग्लीश खंय कोंकणी कोणाक येना प्रयत्न करा. पुस्तकां उगडलीं आनी तेन्ना ते शिंग उलयतले त्या बडायेच्या उतरांच्या आवाजाक लागून ही पुस्तकां उगडटना एकलो येता तुवें केल्लें पुराय वायट दाखोवन दिवंक हंकारी हळे हाका मुजद्या हातान दवरून हांवें कितें बरें करयलां पळय ताज्या मुखांत म्हणून तुज्या मुखांत म्हज्या मुखांत कितलें वायट ताणें करयलां म्हणलें हें शिंग कितें जालें कितें वाचलें तुवें ते शिंग उलयतले त्या बडायेच्या उतरांच्या आवाजाक लागून हांव पळयत आसलो. हांव पळयत आसतना त्या मनजतीक जीवशी मारली आनी तिची कूड उज्यान घालून तिचे भस्म केलें. इतलोय आसन तुजो दुस्मान तुजो वैरी देवसार तुका नाश करूंक ताणें पळयलें सगळें फिर्याद मांडटाना देवा मुखार. पूण जेजूक वळख काडल्या नंतर मुखली वळ तुका सांगतली आनी एकलो आसा तुका राखसो सांबाळचो तारण दिवचो सैतान हाडटा तुका मारण जेजू हाडटा तुका तारण. देखून ताका तो तशी बाड्या उलयतना कितें काडलें ताका जीवशी मारली आनी तिची कूड उज्यान घालून तिचे भस्म केलें. तुज्या दुस्मान सकट भस्म जातलें बाबा. तुवें भस्म करची गरज
तुझ्या म्हणजे आमच्या दुश्मनाक हांवें आनी तुवें आमी भस्म करची गरज ना. तो भस्म जातलो हेर मन जातीची पदवी काढून घेतली आणि सगळ्यांची पदवी काढून उडयतले. आदल्या हप्त्यात हांवें सांगलां कोणाची पदवी ह्या संवसारांत शाश्वत ते कोणाक कळीत आसा, चेहराक मात कळीत आसा न्ही. ते पदवेर बसचे बळ चेहर म्हणटा आमी, सिंहासना कळीत आसा. तुजे पयलीं जायते आयल्यात उठून गेल्यात रे, आनी मुखार येवचे आसात ते सदां काळांग बसनात रे म्हणून कोणाक कळीत आसा? कोणाक कळीत आसा लेनी बाय? त्या कदेला कळीत आसा. तशेंच आनी नेमलेलो काळ आनी वेळ पर्यंत तांकां जिवंक दिले. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मलबाच्या कुपांतल्यान येता तो आमी देखलो. कोण तो? अपोस्तलाच्या कृत्यां हांव स्वर 1:11 कितें सांगता, जसो तो सोडून गेला तसोच तो मोडांतला कुपांतला देवोन येवसो तुमी पळयतले म्हणून. ऐका, ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशानो, तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट रावन कित्याक उबे रावल्यात? वो तुमचे मदलो वयर उखून वेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. पळया न्ही मनशा पुत आनी कोणी न्ही. मनशा पुताक उंच उबारतले, मनशा पुताक धन दितले, मनशा पुताक हाज्या हातांत आयकोना तुमी जेजू सांगतना. हो मनशा पूत कोण? तो कितें करता? ती वळ वास मनशा पुता सारको. मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मलबाच्या कुपांतल्यान येता तो आमी देखलो. तो जाणटेशी आयलो, तो जाणट्याशी आयलो म्हळ्यार सिंहासनाचेर बसलेल्या बापा सरशी देवा सरशी तो आयलो आनी ताका ताचेशी वेलो. आनी पुताक ताचेशी वेलो. आनी तो वास थंय राव जुवांसो वंजेला वस्वर 1:18, जुवांसो वंजेला वस्वर 1 आनी 18. पूण ही देवा केदीस पळयलो ना. सिंहासनाचेर बसलेल्या जाणट्याक कोणें केदीस पळयलो ना, पूण बापाच्या गोपांत पूण आसा. बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकल्याच पुतान त्या ताच्या एकल्याच पुताक बापाची आमकां वळख करून दिली. हांगा जाणट्या सरशी हाडलो. ह्या अपोस्तलाच्या कृत्यांत वस्वर 7:50 आनी 5, Acts chapter 7 verse 55. जेन्ना स्तेफान सर्गाक दिश्ट लायता ताका कितें दिसता थंयसर? पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन सर्गाक रावलो. दिश्ट लावन रावलो. तोवळ देवाची महिमा देवाची महिमा ताका दिसली आनी जेजू जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका कित्याक तुमकां दिसलो. देवाचे उतर काण दिवचें म्हळ्यार जेजू बापाच्या उजव्याक बसोन आसा. सत म्हणटाना आमी म्हणा नाय सर्गार सोडलो सर्पदर बापाच्या देवाचे उतार गोपांत आसा. ताका जाणट्याशी हाडलो आनी ताका दिली पदवी आनी थंयसर ताका दिली पदवी. बापान दिल्या पदवी, महिमा आनी रायपण. हळे पळय. आनी आतां पटी मॅथ्यू चॅप्टर 28 and verse 20. मॅथ्यू 28 verse 18. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. बापान सर पदवी म्हाका दिल्या. देखून वसा. ओके, पदवी ताका दिल्या. तीच पदवी हांगा आमी पळय दानियल ताच्या दर्शनान पळयता. ताका बापाशी ताजे येलो ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. देखून ते कांतारां केला, राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. ताची पदवी. देखून मिसाच्या बलिदाना वेळार हर एक पटी तुमी म्हणटात कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा ससनाच्या ससनाक. आज हें पळय तुमचे भावार्थ आनी घट करीजे. तुजेर पदवी ताणें आसलेजे, तुजेर अधिकार ताणें आसलेजे, ताची खुशी तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय जायचे. देखून तो हर पटी जेजू तूं जावं तुजी खुशी म्हजे थंय जावं. ल्हानशें मागणी करा पुरो. न्ही म्हजे वांटो तुजे वांटो, न्ही म्हजी चिंतना तुजी चिंतना, न्ही म्हजें येवजन तुजें येवजन. अशें तुमी जियेल्या बाबेन तुमी ताजे पदवेकाल येतात, ताज्या अधिकाराकाल येतात, ताज्या राजवटकेन तुमी जियेतात. ती राजवटकी ताची ताका सोडा न्ही. आनी तो तुमच्या वायटाक हें करता गे. तुमच्या हिता खातीर हांवें एक वाचती वळ जेरेमाया 29 verse 11. न्ही तुमच्या केस्ती खातीर तुमच्या हिता खातीर येवजन हांवें केलां. जेरेमाया 29 verse 11.
वय तुमचे पसत तुमचे पसत म्हज्या मनान कसले येवजणी आसात म्हण हांव खरेंच जाणा खरेंच जाणा तुमच्या हेता पसत तुमच्या हिता पासत ताच्या राजवाक्यकाल आयल्यार सगळें तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या खातीर करता तो रोमन्स 8:28 रोमाकारा म्हणल्या पत्र 8:20 सगळें तुज्या बऱ्याकच म्हणटा वायटाक न्ही म्हणून बाबा त्याने सांगलें न्ही पिडा येता तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याकच याशिवाय आपणाचो मोग करतल्या आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता सर सांगता तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याक नाल्यार तुजो म्हणजे आमचो गर्व वाडटा सडटा आनी आमी पडटा हें जायना तर अशें घडना तर आमच्या गर्वांत आमी सडटा वाडटा आनी पडटा देखून जावंक सोडटा तूं आनी आमी हें गर्वान नासवच्या पयलेंच कोण ते स्विकार करता काल त्या पोरान तांकां जिवीत परत राखोन आसा पूण कोण त्या अहंकारान गर्वान परतून हांवें केलें म्हणून मागीर त्या गर्वांतच कितें मागीर आत्महत्या करता म्हणल्यार जीवघात करता मागीर गेले ते नास जालेत ताका दिल्या सर पदवे रायपण आनी पळया त्या दळा महिमा सगळे भासाचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली आयकलें गे आमी मात्र न्ही पुनरुरांत आसली मात्र न्ही सर भासांचो लोक ताची सेवा करतले सर राष्ट्रां ताची सेवा करतले सर जाती खातीरचो लोक ताची सेवा करतले सर जनांगाचे लोक ताची सेवा करतले देखून हे धर्म म्हणल्यार धर्माक आयिल्लें तें सोडा आनी देवाची कुशी पाळा बरें आदारा वायट करचें सोडा ह्या 4 मनजातीच्या पदवेकाल अधिकारकाला हें नासतना ह्या मनशा पोताच्या राजवटकेकाल पदवेकाल येवंक कुशी वरा कित्याक ताची पदवी ससनाची पदवी ताची ती केदींच सोमची ना सोंपानातली पदवी ताची आनी ताचे राजवटकेचो केदींच नाश जावचो आनी ह्या राजवटके कोणूच नाश करूंक शकचो ना तरी त्या राजवटके लावन तूं आमी येता जाल्यार आमी शाश्वत वैगी न्ही पळया न्ही गे खंयची राजवट उरले पुरे सरतले मागीर आमकां आयकूंक मेळटले ही भुमी सरतली अंतराळ सरतले पूण म्हजें देवाची उतार आयकली ती सरची नात ती पाळटली सरची नात ती उरतली आतां ह्या पवित्र पुस्तकांतली ते वाचप लुकाचो शुभवर्तमान वाचवारी 21 आनी वळ 29 तावन 33 पर्यंत लूक चॅप्टर 21 वर्स 29 to 33 उपरांत जेजून तांकां ही वपार सांगली अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया तांकां अंकऱ्यो फुटून पानां उसोवंक जाताना आतां एक रूख मात्र खंयचोय रूख पळया कितें जाता कोंकणी ते गाद केल्या तुमी सुकुल्ली कुल्ली पडटना जिवी कोली हासतेली खंय आयकोना तुमी सुकुल्ली खोली पडटना जिवी कोली आसतेली खंय पूण जिवी कोली एक दीस सुकतेली की ना देखून पाठ शिका म्हळ्यार अर्थ तो पाठ शिका म्हळ्यार अर्थ तो हांव 5वी जावन तुरतलो गी हांव चिटकोन तुरतलो गी सांगा आज कित्याक मनशाक कळना गे म्हणून देखून तुजे पळय कसले दाखले काडटा अंजुराच्या रुखांतून एक खंयच्याय रुखांतून शिका तांकां अंकऱ्यो फुटून पानां उसोवंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हण तुमी समजतात अंकऱ्यो येयल्यो पानां फुटलीं पानां तिके दाट जालीं पानां पिकलीं पानां सुकलीं पानां पडलीं ना गे पळोवना तुमी पळोवना जाल्यार आसतना पळोवंक सुरू करा म्हळ्यार काल गीम लागीं पावलो गिमांत कितें जाता सगळें गिमांत कितें जाता तरी तुका जो आनी म्हजो आमचो गीम केदाळा लागीं पावला म्हळ्यार कळीत आसा तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिविताचो गीम केदाळा लागीं पावला केदाळा पुरे सुकोवन येता हांवें हाच्या पयलीं सांगलां प्राय सोडटना कितें जाता मनीस ग्रेस्त जाता आमच्या संवसारांत न्ही गे सिल्वर केस खंय बेळ्ळी कुदलू न्ही गे गोल्ड टीथ खंय बंगाराद हल्लुಗಳು तोंडान पळोवना तुमी बंगाराचें कॅपिंग
मात्रणी रोखतांत ಸಕ್ಕರೆ ಕಾರ್ಖಾನೆಗೆ ಶುಗರ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ಮಾತ್ರನೇ ಕಿಡ್ನಿ ಅಂತ ಪಳೆ ಆಯಿಸ್ಟ್ರಾ ಅಂತ ಪಳೆ ಮತ್ತೆ ಜ್ಯುವೆಲ್ ಏನು जाल्या बरे पर्ल जाल्या बरी किडनेंत पर मोलादीक पातर खंय मात्रणी आनी कितले गॅसाच्यो कितलोय वाडयल्यार तुजें पोटूच जाता गॅसाचो हांडो खंय ಕಾಲ ಬದಲಾಗಿದೆ ಹೋಗುವ ಕಾಲ समीपिದೆ वय काल लागीं पावला वेळ लागीं पावला म्हळ्यार व्हरतो तुजे केस पिकल्या जाल्यार तुजे दांत झडल्या जाल्यार गॅस भरला जाल्यार किडनेंत पातोर जाल्यार आनी काय जालें पोट हांडो जाला जाल्यार वेळ लागीं पावला म्हणून समजून घेया कसलो वेळ पोपी नाका आला बर्फी नाका आला आत्त पोपी ना देखून सांगलो वेळ भरती जालो जेजू दिता बोलो दैवेक तासो ताळो सर्गी सो माळो वेळ भरती जालो जेजू दिता बोलो दैविक तासो ताळो सर्गी सोमा बदल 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 जिने तुझी बदल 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 जिने तुझी देखून आमकां कितलें शिकोवंक आसा न्ही गे ल्हान ल्हान धाकले साबार पिढी आमी वाचला पूण आमकां अर्थ जावना न्ही गे ना म्हाका सर्त जावना खंय पयलें हांगा उबें रावतना मात सगळें अर्थ जाता नाजाल्यार अर्थ जायना आनी मुखार पळयतना न्ही गे सुकल्यो कोल्यो आरयतना आमकां उडास येयची पयलें कोलये हारोंक येताले आमी गोठ्याक घालूंक न्ही गे वय मू आनी कोलये आरयतना आमकां उडास येयची ह्या कोलये बरी आमी सुकतले आमी पडटले आमकां आरयतले गोठ्याक घाल्यार शेण जावन शेणकूट जावन सारें जावन मागीर उलपयतले नाजाल्यार पयलेंच उज्यान घालून लासतले वय मू देखून शिका म्हणटा जेजू कितें शिकाचे तेच परी ह्यो सर संगती घडलेल्यो तुमी पळयतच देवाचे घडलेल्यो संगती कितें त्याच वासवरांत अवस्वर 21 वळ 20 तावन 26 ऐका 20 to 24 कितें घडोवंक आसता ताज्या पयलें जेरुसलेमाक सैन्यानी वेडो घाल्लो तुमी देखतना जेरुसलेमांत सैन वेडो घाल्लेलें देखतना ताचो विबाट लागीं पावला म्हण जाणा जाया झुजां सुरू जातलीं राष्ट्रांचेर देशाचेर वेडो घाल्लो पळयतना ताचो विबाट लागीं पावला म्हण तुमकां कळटलें तें जालां जुदेयांत आसा ते दोंगराक पळोवन दवो शहरा भितर आसा ते भायर दवो आनी आले साबार जाणांक कळीत ना हांवें सांगता थोड्या म्हणटा वो खंयच्या काळ असो म्हणून जुदेयांत आसले दोंगराक पळोवन दावो सिटी वॉट ए पिटी म्हणटा आमी वय मू साबार जाणांक वडोल्यांक सांगलें परत वाचती वळू राष्ट्रांत तरतरायिल्लो आनी वडोल तांतू आसा आयसाया 14:16-17 परतेन वास संसार हालयल्लो तो आनी राज्य तरतरायिल्लो तो मनीस वस्तुगी संसाराची देसवाट केल्ली शहरांचो नाश केल्लो तुमकां शहरान जाय न्ही गे तुमकां शहरान जाय न्ही काल न्ही पर कोणी म्हणजे उलोवंक आयल्या वेळार हांवें सांगलें हांव बॉम्बय तावन आयिल्ली आसा म्हाका बॉम्बय फ्री फ्लॅट दिल्यार म्हाका नाका म्हळ्यार म्हाका शहरांत रावंक नाका आनीकी खंय हळ्ळी आसल्यार आनीकी खंय कितें म्हणटात पळय सुनसान जगा म्हणटात हिंदींत शांत वातावरण न्ही खंय पयस रानात पयले पळय ऋषिमुनी वचून खंय बसतले कित्याक जेजू मागण्या करूंक खंय वेतलो कित्याक away from the crowd, away from the town. लोकां तावन पयस आनी शहरांत तावन पयस आज कितलें तुमी शहरांक लागीं सरता तितलें तुमकां देव साताच्या मोठीन दवरता वय की न्ही गे बाळे
शहर म्हणटा तुमकां थंय हें पळयचें तें पळयचें हें घेवचें तें घेवचें तें वचचें हांगा वचचें हाका मेळचें ताका मेळचें वैग्य नेंगी पळय आनी कितले तुमकांच तुमी विंगड पयशे दवरता थंय तुमी शारांतले येनात मेळोंक तांकां पयशे जे म्हळ्यार तांकां जायना तांच्या तांकां गांठी दूख पेंकाड दूख पाड दूख जायना तांकां येवंक आनी तुका हांगा हडलेंत कुंकडांक आनी येवन बोवल्ल्याक न्हू गोरवांक आनी येवन आंबोडल्याक आनी काले इल्ली सागोळी केल्ल्याक तरकारी केल्ल्याक पेंकाड दुखिना पाड दुखिना खंयचेंय दुखना न्ही समजून घेया आनी जायते जाणां तुमी हळ्ळी सांडून शहरांक वचोंक पळयतात शहराचो नाश केल्लो तो आनी शहराचो नाश जाता भाव भयणी बेश्टोवचें न्ही तुमकां पयलेंच हांवें जागरान दिवची शहराचो नाश पयलें जातालो मिसालां पडल्या शहरांचेर पडटली हळ्ळ्यांचेर पडची नात झुजां जाताना बॉम्ब पडटले शहरांचेर न्ही हळ्ळ्यांचेर भस्म जातले व्हड व्हड कट्टोना न्ही ल्हान ल्हान घरां साबार जाणांक कळीत ना जाल्यार ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तुमकां वडलां शहरांक वडलां तुमकां व्हडल्या व्हडल्या सिटींक हे उतार आयकोन तरी तुमकां वैगी नेंगे म्हणलें कळटलें देखून हांगा जूद येत आसली जेजूत म्हणटा दोंगराक फोडून वचूं शहरा भितर आसा ते भायर धांवूं आनी कोण शहरा भितर आसात ती शहर सोडून भायर धांवूं आनी नाडांत आसा ते शहरा भितर रिगना जावं हाय आयकलें न्ही हांव चिंतलो म्हजी चिंता कांय सारकें न्ही कोण ना म्हणून पळय आनी देवाचे उतार आनी कोण शहरा भितर आसा ते नाडांत आसा ते शहरा भितर रिगना जावं कोण नाडांत आसा ते हळ्ळ्यांत आसा ते शहरांक वचना जावं हे कोरोना येवन जायतो खंयसर अंतरला हळ्ळ्यांतलो की शारांतलो कित्याक गुंपिनाली गोविंदा खंयसर आज हळ्ळ्यांत आसल्यार मास्काची गरज ना हळ्ळ्यांत आसल्यार तुमकां ऑक्सिजनाची गरज ना देवान दिलें ऑक्सिजन कितलेंय आसा आनी देवान दिलें वातावरण शुद्ध वातावरण कितलें बरें आसा तें गरज आसा शहरांत आसलेल्याक विकाळ वारें पोल्युशन नो सोल्युशन दिल्लींत कितले विकाळ जाला म्हणल्यार तुमी जाणात वय मू येता म्हणटा टीव्हीचेर पळय न्ही जेजून कितल्या वर्सां पयलें सांगून दिलां कित्याक वचना जावं कित्याक पयत पुस्तकी बरोवन आसलेले घडोवन येवचे खातीर फारीकपण घेवचे दीस ते बिरमो त्या कित्याक म्हळ्यार देवान कित्याक जावंक सोडलां म्हळ्यार वाचतें रोमाघरां बरल्या पत्रां वचूं 1:18 देवाचो क्रोध देवान येता खंय कित्याक मनीस देवाक सोडून सांडून शहराचो मागीर आनी खंयच्याचो ह्या संवसाराचो गुलाम जाल्ल्या वेळार कितें जाता ऐका पूण आपल्या कोट्यापणावर आपल्या कोट्यापणावर येता आज कोट्यापण चड जाता खंयसर तुमी सांगा कोट्यापणाची रास तुमकां पळोवंक मेळटा खंयसर हळ्ळ्यांनी गी नाडांनी गी शहरांनी शहरांनी भाव भयणीनो देखून हांगा कितें वाचलें आपल्या कोट्यापणावर वरवीं सत परगट जायनातल्या बरे आडवारतल्या देव बिरान नातलेल्या देव बिरांत ना हळ्ळेंतल्याक की टावणांतल्याक आज सादे मनीस देव बिरांतीन जिवचे मनीस नाडांत आसात न्ही शहरांनी आनी देव बिरान नातलेल्या मनशांचेर सर कोट्यापणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवन आयिल्लो देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवन आयिल्लो आतां दिसून येता हे कोरोना आयले आनी कितें येवंक आसा म्हणल्यार तुमकां कळटलें देखून वचनाकात आमकां नाका शहरां आमकां नाकात व्हडले व्हडले कितें मेट्रोपॉलिटन सिटी आनी वचनाकात पिकनिका म्हणून हें पळयचें तें पळयचें म्हणून पळोवंक गेले थंयच धनीसमा जावंक आसा हे शांतपणी दिनपणी कालतेपणी तुमच्या घरांनी देवाक वळखून ताची स्तुती करून सेवा करून भक्ता धरून जियेया शांती तुमकां समाधान तुमकां भायर कितें जालां म्हणल्या विशयान तुमी पळोवची गरज ना तुमकां मतीन ती कांय दोसचें ना आतां आमकां दोसता कित्याक आमी टीव्हीचेर पळयता देखून वय मू आमी टीव्ही पळयना जाल्यार न्यूजपेपरां वाचिना जाल्यार भायर कितें जाता आमकां खबर आसा त्या विशयान आमकां खबर ना जाल्यार मतीन आमकां चिंतना आसा तें चिंतना जाल्यार आमकां काही भिरांत आसा देखून आज तावन
ते पळोवनचे वाचचें सोडा. हांवें न्यूजपेपर वाचचें सोडून सुमार आतां 7 वर्सां जालीं. देखून कालें घडटा म्हणल्यार म्हाका कळीत ना. आतां कला आयल्यार वॉट्सॅपाचेर मात्र वॉट्सॅपाचेर आयिल्लीं ते आतां काल एकल्यान म्हाका मेसेज धाडल्या खंय हिमालयांत एकल्याक धरलां खंय एका बुद्धिस्ट मंकाक ताजी प्राय 201 वर्सां खंय आनी एकलोच माट्यांत जियेतालो खंय आनी थंय गेल्ले आनी पळयतना ओ काय मम्मी मम्मी म्हणून तुमची मम्मी न्ही म्हळ्यार मरोन थंयत मम्मी जाला म्हण चिंतून वचून लागीं वचून पळयता जीव आसा खंय उबो आसा खंय ताका मागीर धरन हाडलो मागीर पुरा करता ताजी प्राय 201 वर्सां 201 इयर मागीर ताणें थंय बरयलां खंय मागीर पुरा बरोवन घालां तो केदाळ आयिल्लो कितें घालें पुरो बरयलां मागीर लास्टाक ताणें बरयलां खंय वॉट्सॅपाचेर कितें आयल्यार तें सत म्हणून पातये नाकात म्हणून वॉट्सॅपाचेर कितें आयल्यार तेंय सत म्हणून पातये नाकात म्हणून तेंय दिलां आनी वॉट्सॅपाचेर दिलां पोरू आज राती करेक्ट आज राती इस्रोच्यांनी सांगलां की एक व्हिडियो म्हाका धाडला हांवें पळयलो आज राती 26 वय मू नोव्हेंबराची आज राती बत्ती 10 वरार एक मिटियोर आमच्या हाका भुमीक मारतलें खंय आनी भुमी सगळी नाश जातली खंय केदाळा आज राती 10 वरार तुमी तयार रावा नाश जाल्यार आमी जेजूची नाश जायना जातल्यार आमकां कांय भिरांत आतां आयिल्ली भिरांत खूब जाली फादर कित्याक सांगलें फादर आमकां खबर नासली ही चिंतन आमच्या मोतीन नासली आज राती आमी मरता म्हणून आज सगळ्यान नाश जाता म्हणून आमकां कोणाकच कांय कळीत नासलें तुमी कित्याक आमच्या मोतीन घालें न्ही गे हांवें तुमकां सांगचें वॉट्सॅपाचेर आयिल्लें किंचन्स कितें सरतलें हांवें सांगचें न्ही हें पृथ्वी सरतली सगळें सरतलें पूण म्हजीं उतरां आनी देवाचें उतार कितें सांगता हें जावच्या पयलें कितें जावंक आसा खरेंच हांव तुमकां सांगता हे सोर संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. मागीर आतां देवाचें उतार आमी मानून घेवची वॉट्सॅपाचेर आयिल्लें मानून घेवचें हें सगळें घडचा म्हणा सर ही संतत बिलकुल अंतरची ना अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात. थंय गेलें न्ही गे ताचे पयलें मनशापताचें हें न्ही म्हणून 25 to 28 वास ताचे पयलें आनी कितें जावंक आसा हें सगळें जावच्या पयलें कितें जावंक आसा मनशापूत येवच्या पयलें ही सगळी संतत अंतरच्या पयलें सगळो संवसार नाश जावच्या पयलें आनी कितें जावंक आसा सुर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्राचेर खुणा दिश्टीक पडटल्यो. पयलें तुका आनी म्हाका आमकां खुणा दिश्टीक पडटली सुर्याचेर खुणा चंद्राचेर खुणा नखेत्राचेर खुणा दिश्टीक पडटली. भुंयचेर दर्याची आनी उसांबळ लारांची गाज आयकून लोक भियान कंगाल जातलो. नाही जावनूच आसात जायना म्हणून जावनूच आसात हे जवळ पळयत पुस्तकांत दिल्ली कितें म्हणटात सुचनांत एक 70% जारी जाल्यात हे जवळ जावनूच आसात. कितें वाचलें दर्याची आनी उसांबळ लारांची गाज आयकून लोक भियान कंगाल जातलो. पळयता कितले कडेन दर्यो भितर येवन कितले जाणां बुडोवन गेले आमच्या दोळ्या मुखार तुमी पळयतात. ह्या दिसांनी पावस येवन शहरांनी कितले कडेन शहरांनी उदक घरा भितर येवन कितलीं घरां गेल्यात. आमच्या नॉर्थ कर्नाटकांत उत्तर कर्नाटकांत ताच्या टीव्हीचेर न्यूज दितना 40,000 घरां बुडोवन गेले 40,000 धाकटी ल्हान ल्हान गुडसुलां आनी तांकां परिहार जावन कोणाचें घर बुडोवन गेलां नासोन गेलां 1 लाख रुपया परिहार 1 लाख रुपयांनी तुमी घर बांदूंक आसा. तांची जावं पळय गुडसुलां आसली जावंक आसा भाव भयणीनो. एक सुनामी आयल्या पुरो हाज्या पयलीं नांवां दिल्यान न्ही आमच्या भावा डॅनिसान कॅलिफोर्निया वचून ताका थंय कोण मेळ्ळें खंय विल्मा मेळ्ळें खंय कत्रिना मेळ्ळें खंय जेस्सी मेळ्ळें खंय फ्रिडा मेळ्ळें खंय आनी मानी प्रेसिला सांगता येतना आयडाय मेळ्ळें खंय ताका तांकां सोकडांक सोण तो प्रेसिलाक आनी धांवन आयला किडनी वळीक आनी नाका म्हाका आयडाय नाका विल्माय नाका आनी कोण कत्रिनाय नाका जेस्सी नाका म्हणून बायलांची नांवां दिल्यान खंय कित्याक म्हळ्यार बायलांत चड सांबळटय आनी कितलीं नांवां आसात कोणाक जातलें येतलें त्या म्हज्या कंतारान सांगलां न्ही येतलें ते दीस खंडीत ते वाचून काड तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र आनी हांव वचपा 3 वळी एकतावन 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 1 टावन असलें निमाणें वयर कितें म्हणलां निमाणे दिसांनी मनशाची साल निमाण्या दिसांनी हें पळय घडता वय आमच्या अंतराळार आकाशार पूण मनशाची साल कशी आसतली तेंय दाखोवन दिलां पळयत पुस्तकांत बरोवन घालां कितें तें
इतलें सदांच उगडास दवरा. उगडास दवर हांग आसलेल्यान तुमच्या दोळ्या मुखार आसा, तुमची भुरगीं बाळां कितें करना आसात, तुमच्या कुटुंबात कितें जावन आसा, तुमच्या सत्समारा, तुमच्या समाजांत, तुमच्या आसपास म्हणटा आमी बोवारी कितें जावन आसा. ऐका, शेवटीच्या काळार विशेष कश्ट आणि अडचणीचे दीस विशेष येतले. कश्ट येतले, अडचणीचे दीस येतले. तवळ मनीस जातले स्वार्थी मनीस जातलो स्वार्थी, आतांच जाला स्वार्थी, आनीकल्याचे कोणाक कांय पडोवन वचोंक ना. आणि दुडवाग लब्धल्ले. आनी मनीस दुडवाक लाभ जाला. गरवी आ देवाची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत ही देव नाका दुडू जाय. पोर म्हणालो भाऊ अँड्रू, दुड्डे दोड्डाप्पा म्हणून. तुजो दोड्डाप्पा कोण जाला? चिक्कप्पा कोण? दुड्डे दोड्डाप्पा. मनीस कितें जातलो? स्वार्थी, दुडवाग लब्धल्ले, दुडवाक लाभ जाल्ले, गरवी, हंकारी आयच्या पयल्या वचपान आयकलें पुराय सांगा पळया. आणि हेरांची निंदा करतले. हेरांची निंदा करतले, आवय बापायक अवेदेय आसात गे आवय बापायचो मोग करतले. अजायत तेंचे आवय बापाय आसात आसनात. बरें जाल्यार वडर भाव आयन्स्टायन सांगलें न्ही की 11 जाणांक कशें वय जल्म दिलो आनी दोगां जल्म मारल्या उपरांत अंतरली आनी जोवळीन 2 पटी मिसकॅरेज जाली. म्हणून गी आसली जाल्यार 15 आसते. 15 जाणांक कितें आवय बापाय पुसते आली. वय मू एक आवय 15 जाणां पोसता, 15 जाणां भुरगीं एक आवयक पोशिनात खंय. आयकला तुमी? एक आवय आपल्या 15 जाणां भुरग्यांक पोसता खंय, पूण 15 जाणां भुरगीं सकट वेळ एका आवयक पोशिनात खंय. तो काळ आयला. हांवें सांगलां ल्हान आसतना म्हजी मम्मी, भाऊ म्हणटा न्हू म्हजी मम्मी, व्हड जातना तुजी मम्मी शिलांनी लोटता ती शिलांनी लोटता. कित्याक ताजी ताकद आनीक मम्मी आयल्या न्ही, आनी हाका चेडवाक आनीक डाडा आयला न्ही. हांवें सांगलां तुमकां बापाय म्हणटा म्हजी दू, आवय म्हणटा म्हजो पूत. पूण व्हड जाल्लें चेडूं म्हणटा माय बॉयफ्रेंड म्हणून. आवयक पूत लागीं, बापायक दू लागीं, पूण दुवेक कोण लागीं? बॉयफ्रेंड. पुताक कोण लागीं? तुमकां बरें अनुभव आसा. तसलो काळ येतलो. अनउपकारी कितलो उपकार केल्या काय ना. कार्य जालें वयस मेलो. अधर्मी धर्म ना कांय देव भिरांत ना. मोग मायपास नातले, मायपास नातले, असमाधानी तांकां समाधान ना, देखो दुसऱ्यांचे समाधान पाठ करतात. निष्कुचारी, बास्कळ उलयनांत कितें तांकां उठ कालें टेम्पररी एंटरटेनमेंट म्हळ्यार क्षणीक एंटरटेनमेंट. थोड्यांक क्षुल्लक म्हळ्यार तक्षण इल्लें एंटरटेनमेंट जाल्यार पुरो. त्या खातीर कितेंय नॉन व्हेज कितलेंय कालें बुरशें उलयतात, खाली आसोवच्या खातीर या आसच्या खातीर. पळया आज मनशाक भितर तावन येना तो कितें म्हणटा तो संतोष उल्हास. एका घडयेक आज मस्त तुमी पळया वय की न्ही, काले आसोवच्या खातीर कितलें बुरशें जाता. पूण सदां काळ उरचो तसलो संतोष जेजू थंय जोडूंक आमकां संतोष पावा, सदांच संतोष पावा. सोम्या रावन तुमी संतोष पावा, तो संतोष जोडूंक आमकां जोक्स पळोवंक जाय, कार्टून पळोवंक जाय, थोडे टिकटॉक पळोवंक जाय. आनी खंयचे आमकां खंयचे कितें आसा न्ही ते खंयचे कोलो शो आसा, कोलो कपिल शर्मा शो, कॉमेडी शो पळोवंक जाय. ते पळय तात्कालीक काले म्हणटात ज्याला की काले म्हणटात चमाक मात्र उरचे तसले न्ही. तसलो काळ आयला. निष्कुचारी, बाश्कल, हारामी जालें. आनी सर बरेपणाचे विरोधी. बरेपण नाका. कित्याक म्हळ्यार सैतानाच्या तब्येत आसतना तेंचो भाव भयणी स्वार्थ जाता, अहंकारी जाता. देव बिरान नातल्या देवाचो मोग नातल्यार आमचे थंय कांयच उदारपण येना. पोरात एकलो भाव तो बॉम्बेचो आयला गोंयांत तो हांगा आयला राती संजेच्या ट्रेनार. सकाळच्या ट्रेनार पाटींग गेलो. हांवें सांगलें बाबा कित्याक तितले कश्ट करतना, आमी जेजूक बसयलें म्हाका जेजूच्या पांयां तळा दिवनूच वचचें, दवरूनच वचचें म्हणून आयलो. मागीर 7:30 पावलो. जेवण जालें. मागीर ताणें कितें दिवंक आसलें तें जेजूच्या पांयां तळा दवरलें. मागीर दुसरे दिसा मिसाकी हांगा काल सकाळीं बऱ्या भक्तीपणान मिसाक ताणें भाग घेतलो. मागीर ताका आमी रेल्वे स्टेशन पावयलें काली जेजूच्या मोगान. हांवें सांगलें तेंच तुवें ट्रान्सफर करी येता हें करी येता आसलें. ना फादर म्हाका येवंक जाय आसलें, म्हाका हांगासर येवन जेजूच्या पांयां तळा. आवय एकलीच आसा, तिची साकरी करून आसा. बायले सगळे रिसेंटली तिका सर्जरी जाल्या, तिका सोडून दू तें एर होस्टेस तें बँगलोर आसा जाल्यारय वो त्या कन्न तो हांगासर पावला.
पण तशेंच आमी पळयलें संवसारांत आसा स्वार्थी. स्वार्थ म्हळ्यार दुसऱ्यांच्या खंयचेंय नाका पडोवन वचूंक ना. मागीर ना देवबिरांत ना अधर्मी आनी कितें वाचलें गतकी घातकी घात. पळया न्ही वो एक चॅप्टर वाचून आमकां नियाळ करयात. आज न्हिदोंक हेच्या पयलें एक फावटी नियाळ करा हां वाचून. तेंय मुजे तूं आसा गी म्हणलें एक चिंतून पळया अंतस्करणाची जरती. तेन्ना आमी निमाण्या दिसा पावल्या म्हूण जालें. तिमोथेचें दुसरें पत्र वाचो 3 1 न्हू कितें तुमचें वाचलें बाये तें वाचून पळया आनी मुखार वाच. गतकी अक्कल नातलेले अक्कल नातलेले गर्वान फुगुल्ले देवाच्या देवाच्या मोगा बदलाक आपले सुकुशलायक लब्धल्ले. देवाचो मोग ना पेल्या सोय मोग ना. देखून आज बाबा हो काळ आयला देखून आतां पाटये हें सकट जाताना झुजां सूर्यो आनी कितें जाताना आनी कितें जाताना अंतराळाच्यो सक्तेस लगतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा ते कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. हें सगळें जाताना कोण शिरी सुकतले. मनीस संवसाराक लाभ धरले ते मनीस शिरी सुकतले. तेदवा मनशापोत ओर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपाचेर आयिल्लो दिश्टी पडटलो. कळ्ळें गे मनशा पुताचें येणें जातलें. देखून हें सगळें जावंकूच आसा मनशा पुताचें येणें जावंक आसा. तेदो म्हळ्यार तुवें आनी हांवें आमी तेदो पर्यंत न्ही केन्नाय भियोवची गरज ना. कित्याक आमी तयार आसा वय मू केन्ना आयल्यार केन्ना जाल्यार हांवें सांगलें हें केन्ना आतां जावंक आसा जाल्यार आमी भियोवची गरज आतां हें समी आसा वय. ओडो आमच्या लिंडान मागलें न्ही गी तो आतां देवाचें उतर आयकून इतलें कळलां की आमी जियेल्यार सोम्याची मेल्यार सोम्याची आमी जियेता या मरता सोम्या खातीर वय मू तशें आसतना कितेंय घडल्यार आमी भियोवची गरज ना. देखून आतां आयच्या शुभ वर्तमानेक पाटये देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण समजा. खरें हांव तुमकां सांगता हे सर सांगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात. जावंक आसा जायतें जावंक आसा आनी तुवें आनी हांवें आमी पळोवंक आसा. ह्या संवसारांत घडोवन आसा येदोळसो आनी जायतें भिरांकूळ घडचें आसा. देखून भाव भयणीनो देव भिरांतेन देव भक्तेन खऱ्या निजा देवाक वळखल्या तुवें आनी हांवें जेजूच्या एकवटान मोगान जियेतले हांवें आनी तुवें ह्या देवाचो सत मानतले हांवें आनी तुवें भियोवची गरज ना कावजेची गरज ना. कित्याक आमी सोम्याच्या हातान सुरक्षीत हांव जियेल्या जल्माल्या हांव जियेल्या दीस रात संवसार सांडून वेतेल्या जियेल्या जल्माल्या हांव जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या एक दे हांवें रावसो गांव हो हांवें वेसो देश तो हांवें भोवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावसो गांव हो हांवें वेसो देश तो हांवें भोवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. ना त्या परगांवान ना त्या परदेशान ना त्या विदेशान हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवान ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या एक दे संवसार सांडून वेतेल्या घरदार सांडून वेतेल्या माय बाबा सांडून वेतेल्या सर्वांक सांडून वेतेल्या सगळें सांडून वेतेल्या एक दीस. तो दीस हांव आनी तूं आमी नेनाव येतलो तें खंडीत. पूण आमी केन्नाय तयार आसा तर भियोवची गरज ना. सो आमी येतलो आमकां व्हरून घेवन वेतलो. खंय ताणें कूड तयार केला थंय ताजे सांगता सदां काळ रावंक आमकां तो फावो करतलो. हेंच जावं दी भाग तुजें म्हजें आमचें ताका वळखून ताका सत मानतल्या हर एकल्याचें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.